नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. सन्स अँड सी बरोबर आतां गोंय राज्य खेळाचें केंद्र जावपाक लागलां अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. आयर्नमॅन 70.3 गोवा भारताची 5व्या आवृत्तीचें उक्तावण काल मिरामार दर्यादेगेर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जालें. हे वेळार उलयतना तांणी सांगलें, the state is known for the sun, sand, sea and another is in sports. Nice that more than 1,270 athletes have participated here. This is almost more than the 33 countries participating this event, and now the Goa has known the globally. In the last 5 years, more than the 68 countries participant had come especially for this event of the Ironman. From the government of Goa, I thanks for the Ironman organizers. So as the Goa has known globally in almost in the 68th country. I'll not take the much time. My best wishes for all the athletes. My best wishes for you for all the way to participate in this Ironman event. ह्या वेळार नामनेची बॉलिवूड अभिनेत्री सयामी खेर, आयर्नमॅन सर्तीचे संस्थापक दीपक राज तशेंच वेवसायीक अजय खन्ना, गोंय पर्यटन खात्याचे संचालक केदार नायक तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. दादल्यांच्या गटात उझबेकिस्तानच्या कॉन्स्टंटायन बेलोसोन जैत मेळयलें जाल्यार बायलांच्या गटात ब्रिटनच्या एली गॅरेटान सर्त पुराय करून खिताब जिखले. एली गॅरेटान आपल्या जैताविशीं उलयतना म्हळें, That was amazing. It was the hardest 70.3 I've ever done, but it was stunning. It was like all of it was beautiful. Running along and looking at the sea, like it took some of the pain away. Not all of it, but some of it. Oh, really good. Obviously, I had a bit of an unfortunate event in California about 3 weeks ago. I crashed my bike, so I didn't have my TT bike today, but managed to win my age group and come in the top 10 overall. So I'm really happy with that. Obviously, I'm over the moon that Ellie's managed to win the whole race overall for the women. I think it's turned your month around. Yeah, it's really turned my month around. So yeah, it's been awesome. We've enjoyed beyond the race. We've enjoyed the people, the place, the weather, the food. Everything has been really good. Exceeded all of our expectations. मतदारांच्या पळतावणे खातीर सुरू आशिल्ले मोहिमे खाला बीएलओनी लागीं 90% मतदारां मेरेन अर्ज पावयल्यात. आयज सावन अर्ज घेवपाक सुरवात जातली. उत्तर गोंय तशेंच दक्षिण गोंयच्या जिल्लोधिकाऱ्यांनी ही म्हायती दिल्या. उत्तर गोंयांत 6 लाखां परस चड मतदारां मेरेन अर्ज पावल्यात अशें जिल्लोधिकारी अंकीत यादव हांणी सांगलें. दक्षिण गोंयांत 6,09,435 मतदारां मेरेन अर्ज पावल्यात अशें जिल्लोधिकारी एग्नाक लेटस हांणी सांगलें. सप्तका भितर 90% परस चड मतदारां मेरेन अर्ज पावल्यात. आतां अर्ज घेवपाची प्रक्रिया सुरू जातली. अर्ज भरपाक कळाव लागता. हाका लागून अर्ज घेवपाक लेगीत कळाव जातलो. मतदारांच्या पडताळणी मोहिमे खाला बूथ पावंड्यावेले अधिकाऱ्यांनी घराघरांनी भेटी दिवन मतदारांची गणना सुरू केल्या. बीएलओ दरेकी घरांत वचून मतदारांक अर्ज दितात. हे खातीर 1 म्हयन्याचो प्राझ आसा. गोंय पर्यटन खात्यान राज्यभर इंटिग्रेटेड फूड अँड बेवरेज सुविधांचे जाळे स्थापन करपाची येवजण जाहीर केल्या. भौशीक खाजगी भागीदारी येवजणे वरवीं हो प्रकल्प चालीक लागतलो. ह्या संदर्भात सुवातो पळोवप वा तत्सम कामां सुरू जाल्यात. पयल्या पावंड्याच्या उदरगती खातीर कोलवा हांगा 400 चौखण मिटर जमनीचो प्लॉट आनी पणजेच्या मळा हांगा आनी 400 चौखण मिटर सुवात निश्चित केल्या. हे दर एका हबात खाणा जेवणाचे हॉल, मजत कक्ष, भायल्यान बसपाची सुवात आसतली अशें खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी सांगलें. अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्या 26व्या अखिल भारतीय साहित्य संमेलना खातीर नांवां नोंदणी करपा खातीर आयज निमणी तारीख आसा. संमेलनाक हाजीर रावपाची इत्सा आशिल्ल्यांनी गुगल अर्जा वरवीं नोंदणी करची अशें आयोजकांनी कळीत केलां. आतां मेरेन गोंयच्यान सुमार 250 जाणांनी नांव नोंदणी केल्या. 26वें अखिल भारतीय साहित्य संमेलन 22 आनी 23 नोव्हेंबराक केरळांतल्या कल्लूर एर्नाकुलमांत एजे हॉलांत जातलें. हवामान. नोव्हेंबरांत शिंयाच्या दिसांक ल्हव सुरवात जाल्या. गोंयांत फुडले 4 दीस वातावरण सुकें उरून दाट धुके पातळपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. गोंय वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजे चडांत चड तापमान 32.6 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 22.5 डिग्री सेल्सियस इतलें नोंद केलां. गोंय बुद्धीबळ संवसारीक कप सर्तींत ग्रँडमास्टर कार्तिक वेंकटरमणान ग्रँडमास्टर बोगदान डॅनियल डेकाक टायब्रेकरांत हारोवन 4थ्या फेरयेंत सुवात निश्चित केल्या. विदीत गुजराती आनी नारायणन एसएल हांकां तांचे टायब्रेकर फेरयेंत हार खावची पडली. गोंयांत 30 ऑक्टोबर ते 27 नोव्हेंबर मेरेन फिडे संवसारीक कप 2025 सर्त सुरू आसा. तातूंत संवसारांतले नामनेचे खेळगडे वांटेकार जाल्यात. हो खेळ पळोवपाक सगळ्यां खातीर उक्तो आसा. तिकिटा विशींची म्हायती वर्ल्ड कप 2025.fide.com चेर आसा. खेळा मोग्यांनी हाचो मुजरत लाव घेवचो.
आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.